This press conference will address a recent government notification which permits the women employment working between 7 p.m. to 6 a.m. I, Ms. Eslinda Gonçalves, Mahila Block President of Panaji. With me, I have Advocate Lavinia Da Costa, the State General Secretary, and our State President, Dr. Pratiksha Kallab. And with this, I call up Advocate Lavinia Da Costa to speak. Good morning to all of you. The notification what we are talking about is this. It has been issued on 23rd June 2025. And this notification is saying, I'll just read out to you the notification. In exercise of the powers conferred by the subsection 1 and 2 of section 17A of the Goa Shops and Establishments Act 1973, the government of Goa hereby authorizing allows women workers to work in shops or establishments between the hours of 7 p.m. to 6 a.m. with effect from the date of publication of this notification in the official gazette, subject to the following condition for assuring safety of women, namely, first point, employment between the hours of 7 p.m. to 6 a.m. shall be with the consent in writing of the concerned women workers. आता हो पॉयंट पयलो आसा तांणी म्हटलेलें आसा की वुमना कडल्यान ते बरोवन घेतले म्हणून. सो ऑब्वियसली ज्या बायलांक बावड्यांक काम करपाचेंच आसा तांकां तें बरोवचेंच पडटलें आनी अग्री जावचेंच पडटलें आनी इन रायटींग दिवचेंच पडटलें. सेकंड पॉयंट बरयल्लो आसा एडिक्वेट सेक्युअर अँड सेफ transportation facilities shall be provided to the women worker to pick up and drop such worker at her residence. On this point, I would say that safety measures will be must when it comes to traveling, because the drivers have to be safe over here, because हांगा बरयल्लें आसा की transportation facilities will be provided to the women worker to pick up and drop. So here the role is of the main म्हणटा तो ड्रायव्हराचो आसतलो आनी कितले सेफ्टी आसतली तें आमचें पळोवचें पडटलें. CCTV cameras shall be provided and maintained in the workplace areas where women workers will be employed. CCTV astali where they are working. But what about once they are out of their establishments or out of their workplace? Will CCTV be there everywhere, in every place where they are traveling? That is another question to be asked over here. Fourth point will be provide safe, secure and healthy working conditions such that no woman worker is disadvantaged in connection with her employment. This notification shall come into force on the date of this publication in the official gazette by order and in the name of the governor of Goa. आता हांगा आमचो मेन कन्सर्न पळय आसा तो आमी रिस्क फॅक्टर आसा पळय तो उलयता. वॉट इज द रिस्क फॅक्टर आनी कितले बायलांक आमकां रिस्क घेवचें पडटलें पळय तें आनी आमकां कसली सेफ्टी आसतली पळय ती. आनी जें पळय नोटिफिकेशन पळय तांणी काडलेलें आसा दॅट नोटिफिकेशन वेन इट वील बी इम्प्लिमेंटेड, what we are more focusing is whether this will be implemented or not. कित्याक आमी जेन्ना पळय हे नोटिफिकेशन जायते काडटा पूण जेन्ना इम्प्लिमेंट जाता तेन्नाच इट कम्स इन टू फोर्स, रायट? एंड वॉट प्रोविजन्स आर बीन टेकन फॉर द सेफ्टी ऑफ द वुमेन एंड अबाउट द रिस्क फॅक्टर. सो आय रिक्वेस्ट आमचे स्टेट प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रतीक्षा कलब टू एक्सप्लेन इन डिटेल अबाउट ऑल दिस notification and every point in detail about the risk factor and provision and implementation of this notification. Thank you. थँक यू बाय एजलिंडा आणि एडवोकेट लविनिया आणि नमस्कार येवकार दिता तुमकां सगळ्यांक मिडिया भावांनो आनी भयणीनो. एजलिंडान आनी एडवोकेट लविनियान सांगल्या प्रमाणे आमचो ह्यो आयज मेन मुद्दो आसा प्रेस कॉन्फरन्साचो, तो म्हणजे ही जी अधिसूचना जी सरकारान नोटिफाय केला आनी ती अमलात हाडपाचे अशें म्हणून सांगलेलें आसा आनी तें नोटिफिकेशन येयल्लें आसा 23 जून 2025. ओके. आनी आमचे बाय लविन्यान सांगल्या भशेन तुमकां सगळे पॉयंट्स सांगले ह्या अधिसूचनेन नाल्यार ह्या नोटिफिकेशनान कितें कितें इंट्रोड्यूस केला. मेन मुद्दो आसा तो महिलेच्या संरक्षणाचो आनी सेफ्टीचो, कित्याक नायट ड्युटी ही जी
महिलांक पयलीं कमी जाताली, ओन्ली मेन यूज टू डू दॅट, बट आतां नायट ड्युटी should be allowed, hereby allowed अशें बरयल्लें आसा फ्रॉम द डेट ऑफ पब्लिकेशन. म्हणजे सांजच्या 7 वरांचेर ते सकाळी 6 वरां पर्यंत एक महिलेक भायर सरून काम करपाक जाता. आमचो एज गोंय प्रदेश महिला काँग्रेस हेका आमी स्वागत करता असलें कितें तरी एक नोटिफिकेशन. म्हणजे तेजे लैंगीक आमी म्हणटात ते समानता, जेंडर इक्वॉलिटी दिसून येता. बट विमन एम्पावरमेंटाचे सुद्दां आमी खूब सगळी कडेन पब्लिसिटी करतात एज महिला काँग्रेस. बट विमन एम्पावरमेंट एट वॉट कॉस्ट? आमची थोडी तीव्र चिंता म्हणटात तशी ह्या गजालीक लागून आनी ह्या अधिसूचने खातीर आसा. ती म्हणजे मेन फर्स्ट मुद्दो सांगलेलो आसा, एम्प्लॉयमेंट बिटवीन 7 PM to 6 PM. ऑफकोर्स एवरी 6 AM एवरीबडी कॅन डू इट, ऑल विमन शूड डू इट, बट विथ इन्फॉर्म्ड कन्सेंट म्हटलेलें आसा तेंच्यांनी. आतां ही जी मान्यता महिला स्वता जावन दितली ती कितें गॅरंटी आनी अश्युरन्स आनी प्रोविजन सरकारान केल्लें आसा? नाल्यार अशी एक कमिटी आसा जी अश्युअर करतली की बाबा हे इन्फॉर्म्ड कन्सेंट फोर्स आनी कोअर्स्ड ना. महिलेक एक आपलो जॉब जाय आसता, घरान डिफिकल्टीज आसता, आनी ते जे एम्प्लॉयर्स आसा नायट शिफ्टान काम करणारे महिलेक फोर्स करूनय एक सायन घेवंक शकता. सो तेजेर एक कंप्लायन्स ऑथॉरिटी आनी कमिटी ही गरजेची आसा. बेश्टे घातले हांगा बरोवन ऑफिसान बसून आनी सायन केले म्हणजे अशें ना की ती रियली इन्फॉर्म्ड कन्सेंट दिला. मनान भंय घालतलो तुमचो जॉब, तुमी नायट ड्युटीक येना जाल्यार तुमचो जॉब तुमकां सोडचो पडटलो. सो हेजी गॅरंटी आमकां जाय सरकारा कडल्यान की तेंच्यांनी कसली सिस्टम आनी यंत्रणा घातलेली आसा इन प्लेस सो दॅट हे इन्फॉर्म्ड कन्सेंट इन्फॉर्म्डूच आसा आनी फोर्स केल्लें ना महिलेचेर. दुसरें आसा एड्युकेट, सेक्युअर एंड सेफ ट्रान्सपोर्टेशन. बाय लविनियन आनी एजलिंडांनी सांगलाच तुमकां की आमकां कितलें इम्पॉर्टंट सेक्युरिटी एंड सेफ्टी ऑफ अ विमन. बट आमी जेन्ना सेफ ट्रान्सपोर्टेशन म्हणटा, हू वील प्रोवायड दीस ट्रान्सपोर्टेशन? सरकारान काय प्रोविजन करचें ना आनी करतले काय ना हें तेंच्यांनी सांगूंक जाय. आनी जे मालक करतले जर प्रोविजन, हाव आर दे गोइंग टू डू इट? महिलेंचेच सॅलरींतले कट करतलो पगार की तुमकां प्रोविजन करता म्हण ट्रान्सपोर्ट? कितें सरकार तांकां सबसिडी दितली मालकांक? हे एस्टॅब्लीश आनी शॉप्सचे जे मालक आसा तांकां कसली प्रोविजन एन सबसिडी दितली? आनी जे ट्रान्सपोर्टेशन आसतलें तें सेफ आसूंक जाय. तेज्या खातीर वी वॉन्ट सर्टन आमच्यो ज्यो ठाम मागण्यो आसा तितून एक हे की GPS ट्रॅक्ड सिस्टम आसचो पडटलो. ट्रान्सपोर्टेशन जेन्ना रातचे महिलेंका खंय खंय पयस गांवांनी वयचें पडटलें, एटलिस्ट एक ट्रॅक्ड सिस्टम आसूंक जाय. आनी द लेडी शूड कम टू वर्क नॉट जस्ट वीथ हर इन्फॉर्म कन्सेंट, बट तिणें आपल्या फॅमिलीक, घरान सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन दिवनूच अशें कामाक लागचें पडटलें. सो सेक्युरिटी इम्पॉर्टंट. आनी ह्या ट्रान्सपोर्टेशन जी बस आसतली नाल्यार गाडी आसतली तितून आमची मागणी आसा की एक महिला सेक्युरिटी गार्ड आसता तशें एक सेक्युरिटी स्टाफ आसूंक जाय विथ द विमेन वायल दे आर ट्रॅवलिंग. CCTV कॅमेरा एट वर्क प्लेसचे उलयल्लेच आसा, पण सरकार कसलीच जबाबदारी घेवपाक रेडी ना. म्हणजे कितें काम सोंपलें काय तेजेरूच सगळें सोंपून वचना. भायर सरता महिला आनी आपल्या घरा पर्यंत पावता तेन्ना खंय आसात आमच्या कडेन CCTV इन्फ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस? हेजेर आमी पयलीं सुद्दां प्रेस कॉन्फरन्सान महिला काँग्रेसीन खुबदां ह्यो विशय काडला. CCTV कॅमेराज, स्ट्रीट लायट्स ऑन द रोड हे ना आमच्या कडेन इन प्लेस, ही इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आनी सरकारान हे पयलीं एन्श्योर करपाचें की रस्त्यांचेर सुद्दां CCTV कॅमेराज इन प्लेस आसा. तशेंच सेक्युअर एंड हेल्दी वर्कींग कंडिशन हांगा सरकारान घातला. कशें अश्युअर करतले ते की सेक्युअर आनी हेल्दी वर्कींग कंडिशन आसा? आमची मागणी आसा पळय आतां नायट ड्युटीन चडशी नायट शिफ्टान काम करता ती कसिनो वर्कर्स, हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री, हॉटेल, मागीर हॉस्पिटल्स, नर्स, डॉक्टर रातची काम करता. आनी आमी खुबशे रिसंट ह्या टायमार लॉ एंड ऑर्डर आतां जे सिच्युएशन चल्लेलें आसा आमच्या गोंयान ते पयल्यार भंय दिसपाचो कोणाक घरासून दिसाचे भायर सरपाक. पण अशें जेन्ना भायर सरतली महिला आनी काम करतली, आमची ठाम मागणी आसा की नायट पेट्रोलिंग जी आमी खंयच पळयना, महिलेचे पिंक पोस्ट घेवन ती नायट पेट्रोलिंग जावंक जाय. आनी ती हाय रिस्क एरियांनी जावंक जाय, जशे हॉस्पिटल्स, हे कसिनोज,
मागीर हॉटेल्स आसा त्या एरियांनी खूब कडेन नायट पेट्रोलिंग जावंक जाय, खंय महिला येता वयता आनी अशी महिलेचे एम्प्लॉयमेंट सुद्दां ते एकटे सोलो अशें न्हू. इट शूड बी इन ग्रुप्स, महिला शूड बी एम्प्लॉयड टुगेदर. सो वन विमन इज नॉट फिलींग अनसेफ. ओके. आनी हे महिलेक एक अवेरनस नाल्यार तेंची जागृताय जावंक जाय की तेंचे रायट्स कितें. विसल ब्लोअर जर आसता आनी तेंच्यांनी जर कितें कंप्लेंट केली की बाबा एका जाग्याचेर काम करता थंय तांकां हॅरेसमेंट आसा जाल्यार तांकां विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन हें तेंचें घडोवंक जाय आनी जावंक जाय. आनी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा, असले जेन्ना तुमी रूल आनी लॉज हाडटा तेन्ना एक हेल्पलायन नंबर दवरा तुमी महिलेंच्या संरक्षणा खातीर, नाल्यार एक हेल्पलायन ॲप जंय तेजेर एक पॅनीक बटन सपोज आसतलो. इफ द महिला इज इन डिस्ट्रेस अ प्रॉब्लम, शी कॅन जस्ट press a button on the app or on her phone and that panic button will give a direct call to the safety and security or the police. सो हे आमी सगळे मागता. आनी एक ठाम आनीक मागणी आसा की कंप्लायन्स कमिटी सरकारान नेमूंक जाय की हे सगळे जे घडटा खंय नायट शिफ्टान महिला जे वावरतली आनी काम करतली त्या एरियांनी आनी त्या कंपनीनी आनी त्या एस्टॅब्लिशमेंटान एक ऑडीट घडोवंक जाय. एटलिस्ट 6 मंथली ऑडीट, रँडम चॅक जावपाक जाय. महिलें बरोबर तेंच्यांनी संपर्क करूंक जाय, थंयची एम्प्लॉई आसा ती. नाल्यार आय डोंट सी दॅट हे बेश्टे एक ऑफिसान बसून सायन केल्लेलो ह्यो एक पेपर आनी नोटिफिकेशन, तेजेर एक्चुअल इम्प्लिमेंटेशन हें जेन्ना अनावन्स करता तेज्या पयलीं सेफ्टी आनी सेक्युरिटीचे कसलेच प्रोविजन सरकारान केल्लेले ना. आमी सद्दां केसी पळयता, कसिनोचेच आमी पळयल्ले आसा की थंय हालींच कोणाक मारून मारामारी जावन मर्डर जाल्लो आसा. येयल्ल्या दिसा आमी CMच्या वाठारानूच सांखळे सारक्या जाग्यान त्या दिसान न्यूज पयली एका बायलेक आउटरेजींग द मॉडेस्टी ऑफ अ विमन आमी म्हणटा, तिका तिजेर मारहाण जाल्ली आसा, केस सोडून तिका उडयले. सो अशें जेन्ना घडटा आमची मागणी आसा ठामपणे सरकारा कडेन की तुमी हे आमची ज्यो ट्रान्सपोर्टेशन, GPS ट्रॅक ट्रान्सपोर्टेशन, प्रॉपर इन्फॉर्म्ड कन्सेंट, नायट पेट्रोलिंग, एक हेल्पलायन नंबर, प्रॉपर CCTV कॅमेराज ऑन द रोड्स आनी सगळे सेफ्टी ऑडिट्स आनी कंप्लायन्स ऑडिट हे घडूंकूच जाय. नाल्यार तेज्या शिवाय असली नोटिफिकेशन दिवप न्हू आनी जारी करप न्हू. ही फक्त एक अधिसूचने बद्दल हें आयज आमी उलयना. एज महिला काँग्रेस आमकां ह्यो विशय फक्त एक अधिसूचनेचो ना, पण महिलेचें संरक्षण, महिलेच्या जिवाचो आनी महिलेच्या सन्मानाचो आयज ह्यो प्रश्न आसा. So as we are saying, we are not against women empowerment. We welcome such kind of notification, but like we say, at what cost? Empowerment, women empowerment without any safety provisions is nothing but women exploitation. Thank you. ते भुरगें आसता कारण भुरगीं आसता सगळ्यांची तांकां इस्कॉलाक वयची गरज आसता. हेजेर कशें पळयता तुमी नायट शिफ्ट? थँक्यू फॉर द क्वेश्चन. पळय, हांवूय एक वर्कींग विमन आसा आनी एज महिला सांगूंक शकता की महिला जेन्ना कामाक भायर सरता एक आपलो वर्क लायफ बॅलन्स ह्यो मेनटेन करपाचें मॅक्झिमम ट्राय करता. पण जशें हांवें म्हटलें, जेन्ना आमी एक इन्फॉर्म तेंचो कन्सेंट घेतली महिलाची की तुमी नायट शिफ्टीक काम करपाक येता, तो इन्फॉर्म्ड कन्सेंट फक्त त्या महिलेचो ना पण तिच्या परिवाराचोय आसता. आय थिंक विदावट फॅमिली सपोर्टूय हें घडूंक शकना. पण फॅमिली सुद्दां सपोर्ट करतली आनी भायर सरपाक महिलेक दितली जर तांकां डावट आसना, सेक्युरिटीचेर डावट ना. म्हणजे दे वील बी व्हेरी कॉन्फिडंट की आमचे सेक्युरिटी सिस्टम्स गोंयचे नाल्यार सरकाराचे अशे आसात की महिलेक कांय त्रास जावचो ना. आतां ऑफकोर्स खंय तरी एक वर्क लायफ बॅलन्स करचो पडटलो महिलेक. नायट शिफ्ट कम्स विथ इट्स ओन रिस्क, प्रोज अँड कॉन्स एज वेल. बट जी महिला स्वताहून हे डिसिजन घेतली तेंच्यांनी आय एम शुअर विदावट फॅमिली सपोर्ट नथींग कॅन बी डन. सो भुरग्यांकूय अशें वी नो दॅट इट कॅन अफेक्ट, बट आय एम शुअर विथ consent of the entire family things can be worked out. Thank you.
And it has happened before Yeah. also. And people are working. It's always been, पयलीं अशें काम करून येयल्लीं आसा. It is not that only after this notification that ladies will start working. Doctors have been always working, nurses have always been working, casino staff have been working for years now. It And is I not have that only myself after, worked, yeah. and I have myself It's not worked that in it is only after this notification only things will change now. But all we are asking is here about the implementation of the safety precautions or provisions. दुसरे स्कूल गव्हर्मेंट स्कूल्स हय. आहा ती थोडी शटडाऊन केली वता ते सीएमान पेरेंट्सांक ब्लेम केला की ती इस्कॉलाक धाडना ते तुमची कितें ओके बरें जालें तुमी आयज एक खूब इम्पॉर्टंट मुद्दो म्हाका हांगा प्रश्न मांडलो तो म्हणजे आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान 2 दीस पयलीं स्टेटमेंट केली की गव्हर्मेंट शाळा बंद जाल्ले हेजें कारण आसा पेरंट्स आनी म्हाका खरेंच दिसता की CM अशी मान वयर घालून कशें असले स्टेटमेंट्स करूंक शकता स्वता एड्युकेशन मंत्री आनी तुमी स्कुलाच्यो परिस्थिती पळयल्ल्यो आसा शाळेंच्यो तुमी पळया स्वताच्या चलयेक सुद्दां CM असल्या स्कुलान धाडटले रूफ पडटा टॉयलेट ना बाथरूम ना बेंच ना बसपाक जेवणाची वेवस्था सारकी ना कसलीच सेक्युरिटी ना जेन्ना ही कितें पेरंट्सांची जबाबदारी की स्कुलान सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळोवपाचें पेरंट्सान आनी ज्या स्कुलाचें छप्पर पडूंक शकता थंय कित्याक म्हणून धाडटले पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक जाल्यार एड्युकेशन मंत्री म्हणून CMान स्वता जबाबदारी घेवची सोडून तो पेरंट्सांचेर धुकलता गव्हर्मेंट स्कूल सगळे मेंटेनन्स आनी मॅनेज कोण करता पेरंट्स आपल्या भुरग्या खातीर कोण तरी बरें आनी फ्युचराचे भुरग्याचे आपले सगळी आवय बापूय चिंतता आय एम शुअर CM सुद्दां चिंतता आसतलें हांवूय एक आवय आसा आमी पडटा ते स्कूल रूफ पडटा छप्पर पडटा ते स्कुलान भुरग्यांक धाडटली हांगा तुमचें स्कूल ओपन जाल्लें ह्या वर्साचें आनी तरी रिपेर जावंक नासलेलें तालिगांवचें एक स्कूल तशेंच खुबशीं ऑप्शन्स आमी एग्जाम्पल्स दिवंक शकता सो म्हाका अशें दिसता न्हू CMाक जनाची लज नात पण एक मनाची तरी लज आसूंक जाय असले जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना हांसपाक दिसता जेन्ना म्हाका आयकपाक तेंचे अंत्योदय तत्व गरीब कल्याण अशें ते फक्त उलयता भाशणांनी पण स्वताचेर जेन्ना कितें येता जबाबदारी आनी अकावंटेबिलिटी झिरो एज अ चीफ मिनिस्टर एंड एज एड्युकेशन मिनिस्टर ही शूड टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी पळय हांगा आयज संवय जाला भाजप सरकाराक आनी CMाक जेन्ना चेंगरा चेंगरी जावन लोक मरतात तेन्ना ते म्हणटा धोंडा खातीर जाले रस्त्यार एक्सिडंट जाता तेन्ना ते म्हणटा लोकांक खातीर जाता ड्रायव्हरांक खातीर आतां स्कूल बंद केला ते सुद्दां ते लोकांचेरूच धुकलता म्हणजे अकावंटेबिलिटी कोण दितलो प्रश्न तांकां विचारले ते लोकांकूच सांगतले तरी बरें बरें केलें तेंच्यांनी की स्कुलां बंद पडलीं नेहरू खातीर म्हणूंक ना म्हणून नाल्यार ते कॉमन आमी आयकता हालीं कितेंय जालें जाल्यार नेहरू आनी गांधी खातीर जाला सो आय थिंक CM शूड रियली थिंक बिफोर मेकिंग सच स्टेटमेंट्स तुमी जर लोकांकूच अशें ब्लेम करत रावले जाल्यार वॉट इज द वेर वी आर सपोज टू आस्क क्वेश्चन्स टू द गव्हर्मेंट सो म्हाका म्हाजोले ठामपणे निशेध आसा अशें जे एक स्टेटमेंट CMान केला तेज्या बद्दल ठाम निशेध आसा थँक्यू थँक्यू